नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तेलंगणांतल्या जगतियाल आनी कर्नाटकांतल्या शिमोगात आयोजीत केल्ल्या भौशीक सभेक केले संबोधीत. नारी शक्तीची तुस्त, नारी शक्तीचो भाजपाक तेंको सांगले प्रधानमंत्र्यांनी. स्टेट बँक ऑफ इंडियान इलेक्टोरल बॉन्डा विशीं पुराय माहिती बॉन्डाच्या नंबरा सयत 21 मार्च मेरेन दिवची, दिलो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वेंचणूक आयोगान 6 राज्यांच्या गृह सचिवांची तशेंच पश्चिम बंगालच्या पुलीस महासंचालकाची बदली करपाचो आदेश दिला संबंदीत राज्यांक. उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघात 5,77,977 मतदार करतले मतदान, 863 मतदान केंद्रां करतले स्थापन, दिली माहिती उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गीते हांणी. आनी बिहारात खगडिया जिल्ह्यात राष्ट्रीय महामार्गाचेर गाडी आनी सिमेंटान भरिल्ल्या ट्रॅक्टरा मदीं जाल्ल्या अपघातात 8 लोकांक आयलें मरण, जाल्यार 3 जाण जाल्यात जखमी. आतां खबरो विस्तारान. देश विकसीत जातलो तेन्ना तेलंगणा विकसीत जातले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. तेलंगणांतल्या जगतियाल हांगा एका भौशीक सभेक संबोधीत करतना ते उलयताले. आपल्या उलोवपांत नारी शक्तीची तुस्त करत नारी शक्तीचो भाजपाक तेंको आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आपूण आवय भयणींक शक्ती म्हूण पळयता जाल्यार इंडिया आघाडीन आपल्या घोशणापत्रांत तांचें झूज शक्ती आड आशिल्ल्याचें म्हळां. इंडिया आघाडीचें हें आव्हान आपूण स्विकारता अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. जहां से इंडी अलायंस ने अपनी घोषणा पत्र जाहिर किया और उन्होंने कहा है कि उनकी लड़ाई शक्ति के खिलाफ है, मेरे लिए हर मां शक्ति का रूप है, हर बेटी शक्ति का रूप है और मेरी माताओं बहनों की तरफ से, माताओं बहनों आपको मैं शक्ति के रूप में पूजा करता हूं। मैं भारत मां का पुजारी हूं। मैं आप शक्ति स्वरूपा सब माता बहन बेटियों का भी पुजारी हूं. शक्तीचें संरक्षण करप्यांक जैत मेळटलें वा शक्ती आड वावुरपाचो हेतू आशिल्ले लोक जैतिवंत जातले ते 4 जूनाक कळटले अशें आव्हानात्मक उलोवप प्रधानमंत्र्यांनी केलें. शक्ति के विनाश की बात कर सकता है क्या? क्या शक्ति का विनाश हमें मंजूर है? हम सब शक्ति की आराधना करते हैं कि नहीं करते हैं? पूरा हिंदुस्तान शक्ति की आराधना करता है कि नहीं करता है? अरे हमने तो चंद्रयान की सफलता को भी किसको समर्पित किया? चंद्रयान की सफलता को भी, जहां चंद्रयान ने लैंड किया, हमने उस सफलता को भी शिव शक्ति नाम देकर के शिव शक्ति को समर्पित किया है. और ये लोग शक्ति के विनाश का बिगुल फूंक रहे हैं. माताएं बहनें, शक्ति स्वरूपा आप है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दक्षिण भारताच्या भोंवडेर आसात. आयज ते 3 राज्यांनी वेंचणूक प्रचार. प्रधानमंत्र्यांनी आयज तेलंगणा उपरांत कर्नाटकांतल्या शिमोगात पावले. तांणी एकता भौशीक सभेत काँग्रेसीचेर खर टिका केली. भ्रष्टाचार आनी तुश्टीकरणाचेर इंडी युती चलता असो थोमणोय तांणी मारलो. यहां इनकी लूट इतनी बढ़ गई है कि सरकार चलाने के लिए पैसे तक नहीं बचे और इस लूट में भागीदार बनने की होड़ मची हुई है. कोई यहां सीएम इन वेटिंग है, कोई यहां फ्यूचर सीएम एस्पिरेंट है, कोई यहां सुपर सीएम है, कोई यहां शैडो सीएम है और इतने सारे सीएम के बीच एक दिल्ली के कलेक्शन मिनिस्टर भी है। कांग्रेस की इस करतूत का नुकसान कर्नाटका के लोगों को उठाना पड़ रहा है। स्टेट बँक ऑफ इंडियाक इलेक्टोरल बॉन्डा विशीं पुराय म्हायती बॉन्डाच्या नंबरा सयत 21 मार्च मेरेन दिवची असो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान दिला। ह्या म्हायतींत बॉन्ड विकपी आनी विकत घेवपी हांचो आस्पाव आसूंक जाय। मुखेल न्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांच्या फुडारपणा खालच्या 5 न्यायाधीशांच्या खंडपीठान हो आदेश दिलो। सर्वोच्च न्यायालयान स्टेट बँक ऑफ इंडियाच्या अध्यक्षांक 21 मार्चाक सांजेच्या 5 वरां मेरेन तांणी इलेक्टोरल बॉन्डा विशीं पुराय म्हायती आशयाचें एक प्रतिज्ञापत्र दिवचें असो आदेश दिला। दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल आयज दिल्ली जल बोर्डान कथीत पयशांच्या अफरातफरी संबंदान ईडीन जारी केल्ले समन्साक हाजीर रावंक नात। आम आदमी पार्टीन हे समन्स बेकायदेशीर आसा अशें म्हळां। आम आदमी पार्टीन भाजप सरकार ईडीचो उपेग करून तांचे फुडारी केजरीवाल हांकां सतोवपाचो प्रयत्न करता असो आरोप केला। भाजपाचे फुडारी विरेंद्र सचदेवा हांणी सांगलें की जल बोर्डाचो घोटाळो हो सोऱ्याच्या घोटाळ्या परस व्हड आसा, देखून अरविंद केजरीवाल हांणी ईडीच्या चवकशेक हाजीर रावप गरजेचें आसा। जांच एजेंसी से भागने वाले केजरीवाल, आपने दिल्ली में इतने भ्रष्टाचार किए हैं कि अब आपके पास सम्मान तो बचा नहीं, अब मात्र सम्मान ही बचे हैं, तो कम से कम उनका तो जवाब दीजिए। आप जल बोर्ड के संबंध से भाग रहे हैं, लेकिन सब जानते हैं कि जल बोर्ड का घोटाला शराब घोटाले से बड़ा घोटाला है और लगातार जो अधिकारी भी उसमें गिरफ्तार किए गए जांच एजेंसी द्वारा, उनके द्वारा जो जानकारी वो भी बताया कि लगभग 400-450 करोड़ का घोटाला उस समय हुआ जब अरविंद केजरीवाल खुद चेयरमैन थे। तो जांच एजेंसी का सहयोग करें, जल बोर्ड का घोटाला भी सामने आएगा। हरीश खुराना हांणी सांगलें की मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांणी ईडीचे चवकशेक हाजीर ना रावप म्हळ्यार ईडीचो अपमान करप। कि उनको कानून के प्रति कोई सम्मान नहीं है। दिल्ली जल बोर्ड के मामले के तहत उनको ईडी ने सम्मन दिया और वो जानबूझकर उसको ईडी के सम्मन को इवेट कर गए और हाजिर नहीं हो रहे। ये दिखाता है कि वो उनको कोई सम्मान नहीं कानून के प्रति। कानून अपना काम कर रहा है, लेकिन अफसोस अरविंद केजरीवाल उसको इलीगल करार दे रहे हैं। लीगल है या इलीगल है, इसका फैसला अरविंद केजरीवाल या आम आदमी पार्टी नहीं करेगी, इसका फैसला माननीय न्यायालय करेगा। मजगती अरविंद केजरीवाल आनी दिल्लींतल्यान भायर सरून इंडी युती खातीर रॅली आनी बसका घेतली जाल्यार भाजपा खातीर आडमेळी वाडटली अशें केंद्र सरकाराक दिसता अशी टिका दिल्लीचे मंत्री सौरभ भारद्वाज हांणी केली। केंद्र सरकार का मानना है कि अरविंद केजरीवाल अगर दिल्ली से बाहर निकलेंगे और देश के कोने कोने में इंडिया गठबंधन के लिए मीटिंगें, रैलियां, सभाएं करेंगे तो इससे भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें बढ़ेंगी। इसलिए उनको किसी भी तरीके से जेल में डालना है। एक्साइज के मामले में कोर्ट ने बेल दे दी तो बात बनी नहीं, इसलिए अब एक नया मामला जल बोर्ड का ढूंढा गया है, इसके बाद कोई और नया ढूंढ लेंगे। तो इनके पास सारी की सारी एजेंसी हैं, कोई भी मामला किसी का भी निकाल ले, किसी को भी सम्मन कर दो, किसी को भी जेल में डाल दो। आज तो ऐसे ही चल रहा है। काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांच्या भारत जोडो न्याय यात्रेची निमाणी भौशीक सभा मुंबईतल्या शिवाजी पार्कात जाली। सभेच्या माध्यमांतल्यान इंडी आघाडीन शक्ती प्रदर्शन केलें। ह्या सभेक काँग्रेस फुडारी प्रियंका गांधी हांचे सयत महाविकास आघाडीतले घटक पक्ष फुडारी हाजीर आशिल्ले। आमची लढत भाजपा वा नरेंद्र मोदी हांचे आड ना, जाल्यार भौसाक त्रास जावपी शक्ती आड आमी झुजता अशें राहुल गांधी हांणी ह्या वेळार सांगलें। हम एक व्यक्ति के खिलाफ भी नहीं लड़ रहे हैं, ना हम बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं, ना हम एक व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं। एक व्यक्ति को चेहरा बनाकर ऊपर डाल रखा है। हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं। सर्वोच्च न्यायालयान पयशांच्या अफरातफरी संबंदान दिल्लीचे आदले मंत्री सत्येंद्र जैन हांणी सादर केल्लो जामीन अर्ज भायर मारलो आनी तांकां पुलिसाक शरण येवपाचो आदेश दिलो। न्यायाधीश बेला एम त्रिवेदी आनी न्यायाधीश पंकज मिथल हांणी सत्येंद्र जैन हांचो जामीन अर्ज न्हयकारलो। ह्या केसींतले हेर 2 आरोपी अंकुश आनी वैभव जैन हांचे जामीन अर्ज कोर्टान न्हयकारले। सत्येंद्र जैन हांकां फाटल्या वर्सा 26 मेक 6 सप्तका खातीर भलायकेच्या निमतान अंतरीम जामीन दिल्लो आनी फुडें तो वाडयल्लो। आनी आतां खबरापत्रांत घेवया आनीक एक ल्हानसोच विसव। Delivery boy has picked your order. अरे भाई पता है भूख लगी है, 30 मिनट का मैसेज नोटिफिकेशन आया था ना। मैसेज के सहारे थोड़ी बैठ सकते हैं। कल आपने कुछ शेयर्स बेचे थे ना? हाँ, तो चेक किया? मैसेज आया तो था। सिर्फ मैसेज काफी नहीं है। आप शेयर मार्केट में कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं ना, तो स्टॉक एक्सचेंज से आए SMS या ईमेल को अपने डीमैट अकाउंट और बैंक स्टेटमेंट के साथ भी टैली कीजिए। बेटा भूख में ना दिमाग बंद हो जाता है। सोच कर समझ कर इन्वेस्ट कर। वो राम को लेकर विद्रोह कर सकते हैं। उस प्रजा को अपने वश में करने के लिए कुछ वर्ष लगेंगे कि नहीं? बोल, लगेंगे ना? 14 वर्ष में भरत राम की जगह अवध में अपना सिक्का जमा लेगा। बस बुला महाराज को इसी समय, बदल दे समय के धारा को, जीत ले बाजी। रामायण प्रतिदिन शाम 6 बजे, पुनः प्रसारण दोपहर 12 बजे डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। आयज नवी दिल्लीत भारत मंडपम हांगा 3 दिसांच्या स्टार्टअप महाकुंभाक सुरवात जाली। ही कार्यावळ 20 मार्च मेरेन चलतली। ह्या महाकुंभाचो उद्देश उद्देगपतींक आनी गुंतवणूकदारांक भारतीय वेपारा कडेन जोडपाचो आसा। DPIITचे सचीव राजेश कुमार सिंग हांणी सांगलें की भारत संवसारांतलो 3रो व्हड स्टार्टअप देश आसा आनी ह्या स्टार्टअपाचो आंकडो दिसान दीस वाडत आसा। ह्या स्टार्टअप महाकुंभात 2000 परस चड स्टार्टअप, 30,000 भावी उद्देजक आनी 1000 वयर गुंतवणूकदार वांटेकार जावपाची आस्त आसा अशें राजेश कुमार सिंग हांणी सांगलें। नीती आयोगाचे आदले CEO Amitabh Kant हांचे हे वेळार उलोवप जालें। First become an AI company and then do everything else. Reverse, re-engineer, completely become an AI company. That will make you transform. So, ladies and gentlemen, this is a once in a lifetime opportunity. This Mahakumbh, to my mind, is a great, great event. It really brings a once in a lifetime opportunity for India. Government of India is in the process of creating a separate, dedicated startup, deep tech startup policy. The policy paper is now in the final stages of discussion, of interministerial discussions, and we hope to bring it forward soon. And after that, we will hopefully move towards creating a dedicated fund, a fund of funds again, since government wants to do it in an arm's length manner. We don't want to sort of start picking winners and losers in business, which is why we created this concept of AIFs and fund of funds. काल राती अजमेर लागसार साबरमती आग्रा सुपरफास्ट ट्रेनीचे 4 डबे रुळावेल्यान घसरले। रातचे सुमार 1 वराचेर रेल्वे क्रॉसिंगा लागीं ही दुर्घटना घडली। उत्तर पश्चिम रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी कॅप्टन शशिकरण हांणी सांगलें की ह्या दुर्घटनेन कोणाकूच दुखापत जावंक ना। कांय प्रमाणात रेलगाडयो उसरा चलतात जाल्यार 8 रेलगाडयो रद्द केल्यात। के कारण से इंजन और 4 जो जनरल के डब्बे थे उनका अवपथन हो गया है। हमारे अधिकारी जो है दुर्घटना स्थल पर तुरंत पहुंच गए हैं। कोई भी जनहानि नहीं हुई है इस पूरे घटनाक्रम में, और कुछ जो मामूली चोट लगी थी पैसेंजर्स को उनको तुरंत ही जन पास के अस्पताल में ले गया गया है। हमारे जो दुर्घटना राहत गाड़ी होती है वो भी साइट पर पहुंच चुकी है। राहत पहुंचाने का काम तुरंत कर दिया गया है और जो रिस्टोरेशन का काम है वो भी शीघ्र कर दिया गया है। लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वेंचणूक आयोगान 6 राज्यांच्या गृह सचिवांची तशेंच अस्तंत बंगालच्या पुलीस महासंचालकांची बदली करपाचो आदेश संबंदीत राज्यांक दिला। सूत्रांनी सांगिल्ल्या प्रमाण गुजरात, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडच्या गृह सचिवांची बदली करची अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां। मिझोराम आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या प्रशासनीक प्रभागांतल्या सचिवांची बदली करपाचो आदेश वेंचणूक आयोगान दिला। उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयात वेंचणूक नियंत्रण कक्ष सुरू केला। हो वेंचणूक नियंत्रण कक्ष 24 वरां कार्यरत आसतलो। वेंचणुके संबंदीत कसलीय कागाळ आसल्यार 0832 222 5383 वा मोबायल नंबर 9699 79 3464 संपर्क करचो। तशेंच 1950 हो टोल फ्री नंबर कार्यरत आसतलो अशें वेंचणूक आयोगान कळीत केलां। उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघात 5,77,977 मतदार मतदान करतले। ते खातीर गोंयांत 863 मतदान केंद्रां स्थापन करतले अशी म्हायती उत्तर गोंयच्यो जिल्लोधिकारी स्नेहा गित्ते हांणी आयज पणजे जिल्लोधिकारी कार्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली। हे वेळार उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी पोलीस बंदोबस्त आनी गोंयचे शिमेर केल्ल्या प्रतिबंधात्मक वेवस्थेची म्हायती दिली। For Goa, we are in phase 3. So date of issue of gazette notification will be 12th of April 2024. Last date for making nominations is 19th April 2024. Last date of withdrawal of candidatures is 22 April 2024. Date of poll is 7th of May 2024. And date of counting is 4th of June 2024, which is same for throughout India. So for North Goa, we have North Goa constituency, which consists of 20 assembly constituencies including Prior. So for elections, the most important thing is e-roll. So e-roll updation is continuously going on, and as on date, North Goa parliamentary constituency has total 5,77,977 voters, out of which 2,80,260 are male voters, 2,97,714 are female voters, and we have 3 transgender voters registered with us, and we have 4,955 PWD voters. CAPF की एक company already north Goa district के अंदर रिपोर्ट कर चुकी है। ये इसको हम daily police station wise patrolling करवा रहे हैं। जो जो सेंसिटिव एरियाज़ हैं उसके अंदर ये जाके वोटर्स का कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स पे काम कर रही हैं, ताकि किसी को भी कोई भय ना रहे, कोई खौफ ना रहे अपना मतदान को एक्सरसाइज करने में। उसी के साथ साथ हमने अपनी जो नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, हमारी मेजर बॉर्डर जैसे कि आप लोग जानते ही हैं, नॉर्थ गोवा का सिंधुदुर्ग के साथ लगता है और एक हमारा बॉर्डर छोटा सा बेलगांव के साथ लगता है। उन सभी 6 पॉइंट्स पे हमारा 24 आवर्स का डिप्लॉयमेंट चालू है। सीसीटीवी कैमरास के थ्रू उसको मॉनिटर भी किया जा रहा है। स्टाफ को सख्त इंस्ट्रक्शंस दे दी गई हैं। बिहारात खगडिया जिल्ह्यात पसरा ठाण्याच्या वाठारात 31 गाडी आनी ट्रॅक्टर हांचे मदीं अपघात जावन 8 लोकांक मरण आयलें जाल्यार 3 जाण जखमी जाले। पुलिसांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण एके गाडयेन सिमेंट भरिल्ल्या ट्रकाक धपको दिल्ल्यान हो अपघात जालो। धपको दिल्या उपरांत गाडी देगणांत वचून पडली। ज्या लोकांक मरण आयला ते एकाच कुटुंबांतले आशिल्ले। ते सगळे लग्न सुवाळ्या उपरांत घरा परत वतले। जखमी जाल्ल्या व्यक्तींक लागींच्या हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात अशें पुलिसांनी सांगलें। बंगळुरूंतल्या कर्नाटक प्रदेश काँग्रेस समितीच्या कार्यालया मुखार युवा काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी निशेध केलो। युवा काँग्रेसीचे अध्यक्ष मोहम्मद हॅरीस हाका बंगळुरू सेंट्रल लोकसभा मतदारसंघातल्यान तिकेट दिवची अशी मागणी करत कार्यकर्त्यांनी अस्तंत बंगालातल्या कोलकाताच्या गार्डन रीच विभागात एक 5 मजली इमारत कोसळिल्ल्यान 7 लोकांक मरण आयलें जाल्यार 13 लोक जखमी जाले। मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी आयज दुर्घटना सुवातेक भेट दिली आनी उपरांत इस्पितळांत वचून जखमींची वासपूस केली। काल मध्यान राती ही इमारत कोसळिल्ली। सूत्रांनी सांगलें की ही इमारत बेकायदेशीर आशिल्ली आनी अधिकाऱ्यांनी तिका परवानगी दिवंक नाशिल्ली। पता है इन्वेस्टर्स के लिए कि इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है IPF। लेकिन अगर तुम्हारा ट्रेड एक्सचेंज पर एग्जीक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गारंटीड रिटर्न्स वाली स्कीम है तो ये IPF आपकी मदद नहीं कर सकता है। और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉल्टर बन जाए तो फिर IPF आपको कॉम्पेंसेशन दिला सकता है। कहाँ से सीखा? NSE की साइट पर। सोच कर समझ कर इन्वेस्ट कर। की की So welcome to the folk music special. देखिए रेलिया तो उसको बैरन उसका सैया ले गई थी, लेकिन मालिनी बैरन हमरा दिलवाए ले गई। क्या बात। भारत का अमृत कलश हर शनिवार और रविवार शाम 7 बजे सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार आनी आतां खबरो खेळात। नवी दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमाचेर काल सांजे जाल्ल्या बायलांच्या IPL cricket final मॅचीत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाक 8 विकेटींनी हारोवन वस्तादपण जोडलें। दिल्ली कॅपिटल्सान कुरुबावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो। तांचो डाव 18.3 षटकांत 113 धांवड्यांचेर सोंपलो, पूण आरसीबीन 19.3 ओव्हरींनी आपली मोख साध्य करून जैत जोडलें। BMC advisors northern India polo championship सर्तीचो खिताब राजस्थान पोलो क्लबान आपल्या नांवार केलो। दिल्लींतल्या जयपूर पोलो मैदानाचेर आयोजीत केल्ल्या ह्या सर्तीत राजस्थान पोलो क्लबान जिंदल पॅन्थर्स डेल्टा पोलो हांचेर 8-8-7 गुणांनी हार घाली। ह्या सर्तीत विदेशी खेळगड्यांनी वांटो घेतिल्लो। आनी आतां नदर मारुया आयच्या तापमानाचेर। पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 22.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तेलंगणांतल्या जगतियाल आनी कर्नाटकांतल्या शिमोगात आयोजीत केल्ल्या भौशीक सभेक केले संबोधीत। नारी शक्तीची तुस्त, नारी शक्तीचो भाजपाक तेंको सांगलें प्रधानमंत्र्यांनी। स्टेट बँक ऑफ इंडियान पुराय माहिती बॉन्डाच्या नंबरा सयत 21 मार्च मेरेन दिवची, दिलो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान। लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वेंचणूक आयोगान 6 राज्यांच्या गृह सचिवांची तशेंच अस्तंत बंगालच्या पुलीस महासंचालकाची बदली करपाचो आदेश दिला संबंदीत राज्यांक। उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघात 5,77,977 मतदार करतले मतदान, 863 मतदान केंद्रां करतले स्थापन, दिली माहिती उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गित्ते हांणी। आनी बिहारात खगडिया जिल्ह्यात राष्ट्रीय म्हामार्गाचेर गाडी आनी सिमेंटान भरिल्ल्या ट्रॅक्टरा मदीं जाल्ल्या अपघातात 8 लोकांक आयलें मरण, जाल्यार 3 जाण जाल्यात जखमी। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या Facebook page DD news Panaji, X handle @DD news Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तशेंच डीडी गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात। आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।